like, subscribe, and get notified. Ganesh Jayanti was celebrated with great devotion at the Sri Ganapati Temple in New Vaddam, Vasco. A large number of devotees gathered at the temple to seek the blessings of Lord Ganesh. Panchayat Minister Movin Godinho visited the temple on the occasion and offered prayers. He greeted the people of Goa on the auspicious occasion of Ganesh Jayanti and expressed happiness on seeing the large gathering of devotees. He said that community participation, devotion, and the offering of Mahaprasad strengthen social harmony. He also added that Lord Ganapati is always worshipped first before any auspicious work. आज आमच्या गणरायाचो वाढदीस गणेश जयंतीची संबंध भाविकांक शुभेच्छा. तसेच आज हे प्राचीन काळाचे देऊळ एका 40-50 एक वाठारान निवाड्या वाठारान हे गणरायाचे देऊळ जावन आसा. पयले देऊळ देवस्थानाचे निवाड्या वाठारान बरें जागृत देवस्थान. गणराया जागृत सगळ्यांचेर आपलो आशीर्वाद सदैव आसता तेजो. आनी हांगा सगळे भावीक हांगा जमा जाता, महाप्रसादाचो नैवेद्याचो लाभ घेता. तसेच आमचे आमदार दाबोळे मतदारसंघाचे आमदाराचो सदांच हे देवस्थाना खातीर फाटिंबा आसता. तशेंच कॉर्पोरेशन जेन्ना जेन्ना आमी पात्रांव उलो मारता आनी आमकां सहकार्य मेळपाचे देवळाक फाटिंबा तेणी आमी उतर घालता ते सदां अवश्य ते अग्रेसर आसता आमकां फाटिंबा दिवपा खातीर. हांव तेंचे आभारी मानता. आनी संबंद कमिटी देवस्थानाचे अध्यक्ष साईनाथ नायक तशें इतर सगळे सभासद आनी कार्यकरी हेंच्यांनी बरी वेवस्था केला. आनी हो जो आमचो धार्मीक जो कार्यक्रम आहा गणेश जयंतीचो हेंच्यांनी ती परंपरा चालू दवरून हांगा बरे भशेन बरे पद्दतीन गणेश उत्सव आनी गणेश जयंती अशी सादरीकरण जाता. तरेतरेचे कलाकार गायन तशेंच नाटक असे आपले धार्मीक कार्यक्रम करून हेची कार्यक्रमाची सुरवात आनी सांगता जाता. परत एकदा सगळ्यांक गणेश जयंतीची शुभेच्छा. धन्यवाद.